खरो शीस जेजूचो कोण, खरो पाटलावदार जेजूचो कोणे जावंक जाता. आनी जेजूचो पाटलावदार जावंक कितें गरजेचें ते एकूच वर्स जो आमकां मेवता तो खंयचो, मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 24. Anyone who wants to follow me, deny himself, take up his cross and follow me. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपले कुशेक पाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ह्या डेक ऑफ कार्ड्सान आमी जायते केवल्या न्हू, डोंकी केवल्या, आमी 357 केवल्या, जायते भाशेचे खेळ केवल्या. आनी आमी जाणाव ह्या कार्डां भितर जायते भाशेचीं कार्डां आसात. हांव एक कार्ड आतां दाखयतलो आनी कशे भाशेन आमी जेजूचे पाटलावदार जावंक जातात ते आमी पळयतले. पयले सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो, हाका कितें म्हणटा, एस म्हणटा. एस म्हटल्यार कितें, एकूच देव. जशे परी आयज जेजू म्हणटा, एकल्या सर्वेस्पराक पोरणी पाट करून नमस्कार करचो, सगल्या काळजान सगल्या बोडान ताचो मोग करचो, आनीक देव ना. आनी आमी दर एकल्या शिसान पाटलावदारान मनान घेवंक जाय. तुजो मोबायल देव न्हय, तुजें काम देव न्हय, तुजे संबंद देव न्हय. लेट नथींग टेक प्लेस ऑफ गॉड इन योर लायफ. आनी ताका लागून देवाक आमी पयलो वयलो जागो दिवया. एकूच देव, ताका आमी नमस्कार करुया. दुसरे मोगाच्या बाबा भयणो 2, तो जावन आसा आयच्या दिसाक आमी वाचला ताची आज्ञा. देवाचो मोग करुया आनीक पेल्याचो मोग करुया. कुर्साचेर आमी नदर मारुया. उबें लाकूड खुणायता म्हजो संबंद देवा कडल्यान, आडवें लाकूड खुणायता म्हजो संबंद म्हज्या पेल्या कडल्यान. कोणें म्हणूंक जायना हांव देवाचोच मोग कोत्ता. तूं खरो शिस्तूय. देवाचो मोग कोत्ता तसो, आपणाचो मोग कोत्ता तसो आमी पेल्याचो करूंक जाय. हें जेजून आपल्या जिवितान केलें. तिसरो कार्ड 3 नंबर खुणायता 3 एक देव, ट्रिनिटी. देव एक, 3 जण. तांचे कार्य वेगळें पूण तांचो मोग एकूच. मोगाच्या बाबा भयण, आमी कोणीय आसूं, इंजिनियर, डॉक्टर, टिचर, कांय काम करिनाय पासून आसूं, होम मेकर आसूं, हांव पाद्री आसूं, माद्री आसूं, आमचें कार्य वेगळें पूण देवाचो आत्मो म्हजे सोबे आसा तो तुजे सोबे आसा. वेगळोचार जालो देवाचे शीस आमी जावंक शकना. इफ देर इज एनी डिस्क्रिमिनेशन विथ कास्ट, विथ अदर थिंग्स, यू कॅनॉट be a disciple of Jesus. 4 नंबर मोगाच्या बाबा भयणो जावन आसा 4 शुभ वर्तमानकार, 4 इव्हेंजलिस्ट. दाखयता देवाचें उतर आमकां गरजेचें. देवाचें उतर एका पाटलावदाराक, एका शिसाक गरजेचें. देवाचें उतर तूं वाचिनाय, देवाच्या उतराचेर तूं नियाळ करिनाय. कोणूय कितें सांगतलो आनी तूं मागीर मानतलो. कोणूय कितें तुका शिकयतलो आनीक आतां संवसार काबार जावचो आसा अशें म्हणटात. देवाच्या उतरान खरें आसा काय? ताका लागून शिकोवची गरज. तूं शिकोनाय, कोणूय शिकोनासलेलो मनीस तुका शिकयतलो आनी तूं म्हणटलो हें सारकें तें सारकें. कित्याक आमी देवाच्या उतराचो मोग करिना आनी देवाचें उतर आमी शिकोवंक सोदिना. 5 नंबर जावन आसा 5 जेजूचे गाय. जायते गाय पडले जेजूक, पूण ट्रेडिशनली 5 होली वुंड्स, 2 हातीक, 2 पांयांक, 1 कुशीक. कितें दाखयता? आमचो देव, आमचो जेजू कश्टवलोलो. आनी कोणीय म्हणटा म्हाका कुरीस नाका पूण जेजू जाय. जीजस विथआउट क्रॉस यू कॅनॉट हॅव. आनी ताका लागून हांव खरो पाटलावदार जाल्यार जेजू कितें म्हणटा, तुजो कुरीस उबार. कुरीस उबारूंक जायना, म्हजो पाटलावूय करूंक जायना. ह्या 5 नंबराचेर आमी नियाळ करुया. 5 गायांचेर, जेजूच्या कुर्साचेर आमी नियाळ करुया. सौ दाखयता देवान 100 दीस घेतले ही सृश्टी घडोवंक. आयज मोगाच्या बाबा भयणी, खरो पाटलावदार सृश्टीचो मोग करिना.
आयज कितले वायट आमच्या देशान बुकरून आमच्या गोंयांत कितले पर्यावरणाचेर आड आसात. आनी ताका लागून हांव तर झुजोना. म्हजो देवान दिलो पर्यावरण, ही सृश्टी हांव सांबाळिना जाल्यार तूं एक खरो पाटलावदार न्हय. प्रोफेटीक वॉयस, प्रवादीक धाडो आमचो उबारूया. जें कितें वायट जाता तूं ओगो रावलो, म्हाका कित्याक पडले, हें एका शिसाचे पाटलावदाराचे मन न्हय. 7 जावन आसा, 7 साक्रामेंत. मोगाच्या बाबा भयणो, जेजून आमकां 7 साक्रामेंत दिल्यात. पवित्र सोबेन हे साक्रामेंत आमकां मेवतात. आमी घेवया. भोग करून आमकां परत परत मेवता तो मिसाचो साक्रामेंत. आमच्यान घेवंक जाता कुमसाराचो साक्रामेंत. जो मनीस साक्रामेंतांतल्यान जियेना ताका देवाची कृपा तितली मेळना. आनी ताका लागून हे साक्रामेंताचें जिवीत आमी नियाडुया. 8 मोगाच्या बाबा भयणो जावन आसा नवेपण. जेन्ना संवसारान बुट्टी आयली, उत्पत्तीच्या पुस्तकान देवान 8 लोकांक साल्वार केले. नोवा, ताची बायल, ताचे 3 पूत आनी तांच्यो बायलो. आनी ह्याच लोकांनी एक नवो संवसार दिलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो 8 कुणायता नवेपण. दर एक मिसांतल्यान जेजू नवेपण तुका दिता. दर एक रेतीरांतल्यान जेजू नवेपण तुका दिता. दर एका टोकांतल्यान जावं कसले ओत्मेक कार्यक्रमांतल्यान जेजू नवेपण तुका दिता. नव कितें जावन आसा, प्रेपरेशन, तयारी. मायच्या कुसव्यांत आमी 9 म्हयने रावता. आनी हे 9 म्हयन्यांत तयारी जाता, बोवाड जायना, शांतीन थंयसर आमी फॉर्म जाता, आकारीन येता. आयज दर एक रितीरांतल्यान, दर एका उत्मीक कार्यक्रमांतल्यान तयारी आमची जावया. एक देवाचो शीस, एक जेजूचो पाटलावदार तयारी करता. आयले काडले म्हणिना, पूण तयारी आसता. देर इज द स्पिरिच्युअल प्रेपरेशन. प्राचीत काळ लेंथ जावन आसा तयारी. एडवंट जावन आसा तयारी. आमच्या आख्खे संवसारांतले जिवीत जावन आसा तयारी. सर्गीच्या जिविताक तर बरी तयारी आमी करुया. मुखार आसा 10 जावन आसा 10 मानामेंत. एका पाटलावदाराक मानामेंत नात जाल्यार एका पाटलावदाराचें जिवीत एक दिशाभूल जातलें. आनी ताका लागून एके वस्तूक बरोबर येता आसतना कॅटलॉग म्हूण येता, तशें बरें आमच्या जिवितांत देवान आमकां डेकलॉग दिला. म्हणजे कितें 10 मानामेंत दिल्यात. म्हणजे जिवीत मानामेंताचेर जिवन खरो शीस पाटलावदार आमी जावया. मुखार आसा जॅक. ट्रेडिशनली तुमी जाणात जॅक मीन्स सर्वंट, वन हू सर्व्स एट किंग्स पॅलस. आमी जॅक जावंक गरज. आमी दुसऱ्यांची सेवा करची गरज. आमचो आदारी बिस्माचो भीष्म जालो तेन्ना ताणें विशय घेतलो, हांव सेवा घेवंक न्हय, सेवा दिवंक. नॉट टू बी सर्वड बट टू सर्व अदर्स. आमच्याय जिवितान मोगाच्या बाबा भयणो खरो शीस पाटलावदार किंग जावंक सोदिना, क्वीन जावंक सोदिना, पूण एक चाकर जाता, सर्वंट जाता. जेजून तेंच दाखयलें. आयज तूं व्हडलोच गोरवान भोंवता, ल्हानवीक जावंक सोदिना जाल्यार एक पाटलावदार जावंक जायना. मोगाच्या बाबा भयणो क्वीन जावन आसा माय मारिया. आमच्या जिवितांत तर माय मारिया ना, आमचे पवित्रतायेन जिवंक आमकां तितली घोडसाण आदार मेवना. जेजूच्या कुर्सा चडशी मारिया उबी आसली. जल्मान ते मोरनान, फ्रॉम वूम टू द टूम, one lady who always accompanied Jesus was Mother Mary. आमच्या जिवितांत मोगाच्या बाबा भयणो मारियेक आमी जागो दिवया. Behind every successful man there is a woman, they say, but I would say behind every successful Catholic there is Mother Mary behind us, taking care of us. माय मारियेक आमच्या काळजा लागीं दवरुया. ती आमकां राखता, सांबाळटा. शेवटाक हो कोण? किंग, राजा. तो जावन आसा जेजू आमचो राजा. कुर्सार मरतल्या चोरान निमाणें कितें म्हटलें? जेजू तूं तुज्या वैकुंठांत येता, तुज्या राजवटीन येता तेन्ना, म्हणजे तूं एक राजा कसो येता तेन्ना म्हजोय उगडास कर.
आयज मोगाच्या बाबा भयणो, देर इज नो किंग बट जीसस इज आर किंग. आतां जेजू आमचे मोदे आमी दवरुया. जेजू बगोर आमच्यान कांयच जायना. हे जावन आसा आमचे आत्मीक वाड. जशें हांवें म्हटलां, आय वॉज इन्स्पायर्ड बाय टॅक्स रिटर, ही सॉंग डेक ऑफ कार्ड्स. हांवें चिंतलें म्हजे भाशेन ह्या डेक ऑफ कार्ड्स घेवन, ही कार्डां घेवन कशे भाशेन देवाचे जेजूचे पाटलावदार कशे जावंक जातात. शेवटाक मोगाच्या बाबा भयणो, जोकर आसता. जोकराक केन्नाय वालोर आसता, केन्नाय वालोर आसना. केन्नाय जोकर आसल्यार तूं जिखता, केन्नाय जोकर आसल्यार तूं हारूंकूय शकता. कितें दाखयता, आमचें क्रिस्ती जिवीत जोकर जावंक फावना. आमचें क्रिस्ती पाटलावदारपण जोकर जावंक सादना. आयज तूं जेजूच्या पाटल्यान आसाय, फाल्यां जेजूचो पाटलाव सुट्टाय. सगळें बरें चलतना जेजूक तूं नमस्कार कोत्ताय, वेंग मारताय, मागणें तेज रोजार मिसाक वेताय. दूख गोश्ट आयले म्हणटूच देव ना, धर्म ना, सगळें सोडून दिताय. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, लेट आवर लायव्स not be like this joker, fickle mind. One day I'm with Jesus, then I leave him. But let us be serious followers of Christ. आमी खरे जेजूचे पाटलावदार आमी जावया.